आमी दीस रात मिडिया कडेन बोबाट मारले. 7 वर्सां जाली बोबाट मारीत येयले. जे वास्को जे पॅरलायज जाल्ले प्रोजेक्ट आहा आनी ते लोकांचे उजार करपाचे प्रोजेक्ट ते इमिजिएटली ऑन वॉर फुटाचेर तेणी करूंक जाय आसले, ते करूंक ना. आयज आमी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी परत येयल्या. हे फायर ब्रिगेड जे बिल्डींग आसलें थिंगा उबी आहाय आमी आनी आमी इतलें सांगूंक वता गोवोरमेंटाक आनी आमचे हे आमदार आहाय तांकां, जेन्ना तुमी ते प्रोजेक्ट घेवपा हातीन घेयलेले ते हे स्टार्ट करा आनी कंप्लीट करा आनी लोकांक उजार करपाक दिया. आयज फायर ब्रिगेडाचें कितें जालें? जरी तर हें बिल्डींग तुमी 7 वर्सां जालें हें बिल्डींग अनसेफ आसलें, तुमी काडलें. 3 वर्सां जालीं हें बिल्डींग मोडल्यार आनी हें बिल्डींग मोडल्यार 3 वर्सां जालीं आनी 3 वर्सां तुमी बिल्डींग मोडटा तेन्ना मोडटा तेन्ना सांगलेलें की फायर ब्रिगेड बिल्डींग मोडटा तेन्ना सांगलेलें की तुमी विदीन 36 मंथ्सां भितर तें बिल्डींग तुमी रेडी करतले म्हण. कितें जालें? जे आयज फायर ब्रिगेड जे लोक कामदार आहाय तांकां बरें रावपाचो लुगार ना, तांकां इल्लेशें रेस्ट करपाक मेळना, तांकां इल्लेशें एक प्रॉपर फेसिलिटी हांगा ना. जाल्यार बिल्डींग अनसेफ करून तुमी डॅमोलिश केलें. डॅमोलिश करून इतलीं वर्सां जालें तुमी अशें मोडून दवरलें, फायदो कोणा रे? कितें जालां कितें? 3 वर पयतून ताणें एस्टिमेट काडलो, 8 करोड जालो पयलो एस्टिमेट. जितलें डिले जाता तितलें एस्टिमेट वाडत वयता, सगळ्यांक खबर आहा ही. जेन्ना पयलो 8 करोड काडलो तोवूय कॅन्सील केलो. सेकंड तुमी 11 करोड केलो, तोवूय कॅन्सील जालो. आतां तुमी 15 करोड काडलो, तोवूय म्हाका दिसता कितें कॅन्सील जालो. परत तेजेर उरला ओन्ली डावन बेजमेंट रेडी करपाचें. अरे, कितें चल्लां? अरे, लोकांक कशें तरी तुमी आतां नदरे काडटा आनी सांगता. आमचो इश्यू आमचे पार्टी प्रेसिडेंट फिलिपान घेतला. हांव कंटिन्युएशन करपाक पळयता की आयज आमचो वास्को पळय एटम बॉमाचेर बसला. एटम बॉम्ब खंय आसा? बेनफ्लस्ट आसा, आमोनिया आसा, एमपीटी आसा, एअरपोर्ट आसा, एचपीसीएल आसा, आयओसी आसा, गोवा शिपयार्ड आसा, नेवी आसा. आयज आमचे गोवोरमेंटा कडेन आनी वास्को फायर स्टेशना कडेन कितें इक्विपमेंट आसा दाखय. आयज आमचे कडेन ते इक्विपमेंट आसा ते 1947आचे. हांव अशोक मेनन डायरेक्टराक विचारपाक पळयता की फायर स्टेशन पणजी इम्पॉर्टंट आसा काय वास्को इम्पॉर्टंट आसा? वास्को इम्पॉर्टंट आसा जाल्यार तुमी हायली इक्विपमेंट आमकां फायर ब्रिगेड दिवपाक जाय आनी आमचे स्टाफाक बरेशे बरें एडमिनिस्ट्रेशन ऑफीस दिवपाक. आयज ते रेस्ट हावजान एडमिनिस्ट्रेशन ऑफीस करून बसला, which is very wrong. आयज आमचे फायर ब्रिगेड हिंगासून भायर सरल्या, एनी स्पॉटाक पावपाक 15 ते 20 मिनट लागता की एक्चुली आमकां 5 का 10 मिनट जाय ते फायर खंय फायर लागला, उजो लागला थिंगा पावपाक. आमचे कडेन कांय ना. आनी आमचे वास्कोचे आमदार, मुर्मुगांवचे आमदार ते बीजेपी आसा, बीजेपी पॅनल आसा, बीजेपी सगळे आसा. म्हणल्यार आमचे वास्कोची एक इशू तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवना की इम्प्लिमेंट करून दाखोवपाचें. आयज कौन्सिल काबार जालें आनी देड वर्सान एमएलए काबार जातले. म्हणल्यार आमचे वास्कोचे सगळे प्रोजेक्ट आसा ते पेंडींग. आमचे एमएलए कडेन कोणा कडेन गट्स ना की ते हे आसा पळय इश्यूज आसा ते घेवपाचे.